आज हांव मडगांवां आयिल्लें म्हज्या सोयऱ्यांगेर आनी ते सोयरी म्हजी म्हणजे म्हजो जो पळय सोयरी आसा ती एका गणेशोत्सव मंडळाच्या कमिटीन आसा। तो म्हणपाक लागलो कितें सांगू काय म्हणपाक लागलो दिगंबर कामतीचो एक भांडो एक स्कॅम म्हणपाक लागलो भायर सरला आनी लज आमकां जाता कोणाक मडगांवकारांक। आतां तुमी पळयात आमकां दिगंबर कामत देवाचो मनीस म्हणटा शपथ घेता महालक्ष्मीची आनी ही कर्म पळयत न्ही ताणें गणपतीक सुद्दां सोडूना पूण तो दाखयता कसो सामको आपूण देवाचो मनीस देवाचेर इतली भक्ती आसा। आनी बीजेपी सदांच कितें म्हणटा 0% करप्शन आनी हांचेच आमदार करप्शनान बुरबुडल्या। हो दिगंबर कामत मडगांवकारांक सांगता तुमचो विकास करपाक डेव्हलपमेंट करपाक आपूण पार्टी बदलता म्हणून पूण हे जर पळयत न्ही हो दिगंबर कामत कोणाचें डेव्हलपमेंट करता तें कळटा। हे पळय हे आरटीआयच्या अंडर वर्क ऑर्डरी मेळ्ळ्या। ह्यो वर्क ऑर्डरी कसल्यो डेव्हलपमेंटावर कामाच्यो न्ही ह्यो पेंडल घालपाक गणेशोत्सव जे जातात पळय वेगळे वेगळे वाड्यार म्हणटकीर तांची ही पेंडलां घालपाचें काम आसता पळय हे तो PWD कडल्यान वर्क ऑर्डरी सुद्दां केन्ना गणपती जावन 21 दिसाचो जावन सगळे अनंत चतुर्दश जाता सगळे जावन मागीर ह्यो टेंडराच्यो वर्क ऑर्डरी हे पैसे कोणाच्या बॉक्सान वता आमदाराच्या आनी एक आनी दोन न्ही 24 लाख 23 24 आनी आता 25चे इन्फॉर्मेशन वर्क ऑर्डर दिवना म्हणून हांव PWD मिनिस्टराक विचारपाक सोदता हे पळय पेंडल घालतात हे अख्खे गोंयाक सगळ्या गणेशोत्सवाक घालतात तुमी सगळे गोंयभर घालतात काय मडगांवकाराच्या नांवान तूं हे खाता हे पळय हाजेर आसा ताणें प्रत्येक हाचे एस्टिमेट करून धाडल्या आनी जेन्ना कमिटी विचारले देवस्थानाचे बाबा पेंडल घालतात ते म्हणटात आमकां कांयच येवना पूण ते आवाज काडनात कित्याक तुमी जाणात कोणे आवाज काडलो म्हणटकीर तांचे रिवेंज घेवप जाता पूण देवाक तरी सोडा तुमी बीजेपी पळय सांगता आमी देवाचे हिंदुत्वाचे उलयता देवाचे उलयता देवाच्या नांवान ही कर्म असली गणपतीच्या चवथीक पेंडल घालतात म्हणून सांगून तुम्ही पैसे खातात गणपतीक सुद्दां सोडनात आनी दिगंबर कामतीक देवाचो आनी खंयचो मनीस म्हणपाचो खंयचे तरी देवाक ताणें सोडलें थंय महालक्ष्मीची शपथ घेतली थंयच्यान आयलो आनी हांगा मडगांवच्या गणपतीक फटयले एकाच न्ही सार्वजनीक जितले गणपती आसा पळय तितल्यान पण फटयले। आमी आतां लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक हें दिता युरी आलेमामाक सांगता असेंब्लीन हो क्वेश्चन काड की हे 24 लाख आसात पळय हे कोण खाता PWD पेंडलां जर घालतात जाल्यार अख्खे गोंयान घालतात काय मडगांवांच घालतात आनी जर पेंडलां घालतात जाल्यार ती कमिटी कडेन तो पयसो पावतात काय कमिटीचो कोण तरी हाका भागीदार आसतात आनी हे मिळून खातात आनी हेच खातीर हो पार्ट्यो चेंज करपाक सोदता कारण हे असले करपाक मेळना न्ही हे 23 24 प्रमोद सावंता कडेन निलेश काब्राला कडेन आसतना हाणें जर गेले आता विचार करा मडगांवकारांनो PWD खातें हाजे कडेन स्वता आसतना हो कितलो कल्याण सत्यानाश करता त्या डिपार्टमेंटाचे पळयात।